Public Accounts Committee conducted inspection of 3 mining dumps in South Goa to assess their impact and viability. Following the inspection, PAC member and MLA Elton De Costa stated that a special team will be formed to study the grade of the dumps and determine further action. The initiative aims to ensure proper evaluation and management of mining resources in the region. आज पब्लिक अकाउंट कमिटीच्या माध्यमांतल्यान आमचे एल्टन जे केपेचे आमदार चेअरमॅन आहा कमिटीचे त्या कमिटीचेर हांवूय आसा ते उल्हास तुयेकर आमदार आसा दिनेश बोरकार बाब आसा आनी आमची जेनिफर मोन्सेरात आसलेले तेवूय आत्तां गेले थंय आमी एक विजीट केली इन्स्पेक्शनाक डम्प्स पळोवपाक आनी ती सगळे वचून येयले उपरांत आमच्या एल्टनात तुमकां एक्झॅक्टली कितें पळय ते आसलेले विशय आयज अंडर द लिडरशीप आनी जो PACचो आमचो चेअरमॅन आसा एल्टन बाबान आनी आमची एंटायर कमिटी जावं गणेश गांवकर आसा तशेंच आमचो आमदार उल्हास तुयेकर आसा तशेंच जेनिफर मोन्सेरात तीवूय हांगा आयिल्ली सायड इन्स्पेक्शन इतले कारणाक दवरिल्ले ते म्हणजे आमी डिसिजन घेतलेले आनी मायन्स डिपार्टमेंटाकूय कळयल्ले की कितली डंप ओर हांगा आसा म्हटल्यार जे CEG रिपोर्टा प्रमाणे आमकां तो एक्झॅक्ट कळोवपाक जाय आनी कित्याक लागून अजून पर्यंत ऑप्शनिंग जावना थोडी एरिया जी आसा ती अजून पर्यंत थंय डंप केल्ली आसा ती मुद्दम आमी पळोवपाक येयल्ली आयज एक पयली सायट विजीट म्हणपाक शकता आमी आनी जशें चेअरमॅनान सांगलां की हेच्या फुडें आनीक सायट विजीट जातल्यो म्हणून सो ती सायट विजीटाचेर आमी ऑलरेडी जे आमचे मायन्स डिपार्टमेंटा कडल्यान कितें कितें जाय इनपुट्स जाय ते मागिल्ले आसा तांकां सांगलेलें आसा की फुडें बसून आमकां बाकीच्या एरियान हें जाल्लें जाय आनी मेन म्हणजे कितें आसा आयज तुमी पळयता आसतलो मायन एक व्हडलो सब्जेक्ट आनी व्हडलो डिपार्टमेंट आसा आनी तेजेर कितलेशे लोक जे आसा ते अवलंबून आसले आनी खंय ना खंय मायन बंद जाल्ल्या कारणान ते खंय ना खंय तेंची जी कामां जावं धंदे हे बंद पडले आमी जेन्ना उलयताले थोडे जाण आमकां अजून पर्यंत सांगता की तेंचे जे ट्रक आसले ट्रान्सपोर्टेशन आसले आनी ते ट्रान्सपोर्टेशन कशें ठप्प पडले ते सांगले तशेंच लोकल जी आसा लोकांची थोड्यांची जागा जी आसली त्या टायमार जागा घेतलेली तर सरकारा कडल्यान जो कंपन्सेशन मेळपाक जाल्ले ते अजून पर्यंत मेळिल्ले ना जे कंपनी कडल्यान कंपन्सेशन मेळपाक जाल्ले ते अजून पर्यंत मेळिल्ले आसा सो हेच्या बाबतींत पासून कमिटी थ्रू आमी आमच्या सायडीच्यान कितें जाता ते कमिटी थ्रू आमी घालतले ऑलरेडी आमी चेअरमॅना कडेन उलयल्ले आसा फुडलें तुमकां कितें आसा ते आमचो चेअरमॅन सांगतलो पण आयज बरे एक 2-3 आमच्यो ज्यो डम्प्स आसा आनी मायन्स आसा हेजेर आमी विजीट केली आनी आमकांय एक एक्सप्लोजर मेळ्ळो खंय खंय वचोन खंय कितें चल्लां आनी कशें आसा आनी कितें खंय ऑप्शनिंग जाल्यार खंय ऑप्शनिंग जावंक ना तेजेर प्रोस्पेक्टीव कितें आसतलो फुडें कितें आसतलें ते आमी फुडें डिसायड करपाक शकता. नमस्कार. आनीक बीइंग अ चेअरमॅन ऑफ पब्लिक अकाउंट्स कमिटी हांव दिस इज माय सेकंड टर्म आतां आनीक जे CAGचे जे पॉयंट विशय आसले रिगार्डींग मायनींग आमी बाब गांवकाराक घेवन बाब तुयेकराक घेवन आनी विरेश आनी मॅडम जेनिफर आनी आमगे सेक्रेटरी आहा लेजिस्लेटिव्ह प्लस मायन्स डिपार्टमेंटा मनीस आहाय सगळ्यांक घेवन आमी एक इन्स्पेक्शन केलें 3 मायन्स वन इज तिमलो सेकंड इज वेदांता आनी तिसरा गेलो कोमेंतो गेलो सो 3 मायन्स आमी इन्स्पेक्शन केलां आनी देर आर 2 एस्पेक्ट्स वॉट वी हॅव टू लूक इन टू वन इज द क्वांटम ऑफ मायन्स एंड द ग्रेड सो हे आमी चोवपाक आनी ते रिपोर्ट देर आर लॉट ऑफ इश्यूज हॅव बीन नोटेड बाय द CAG सो हे पॉयंट्सांक घेवन आमी आज इन्स्पेक्शन केलें आनीक म्हाका दिसता वी ऑल सॅटिस्फायड मायन्स डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर्स आशिल्ले आनी आमी आतां तेजे आनी ग्रेडाचे आनी बाकीचे वस्तू आहाय त्यो वी वील सेट अ टीम आनी एक टिमान घेवन आनी आमी ते स्पेशल तेजेर विचार करून केन्ना करपाक तें सेकंड इन्स्पेक्शन दवरलें सो मेन हेतू म्हणून कितें जालो जे मायन्स डिपार्टमेंटा तितले आतां वेरिएशन जालें ते प्रमाणे मायन्स इतली वर्स जाली आतां बंद आहा आनी जायते जाण लोकूय सफर जाला आतां आमगे एक भाव येयल्लो तो हिंगाचो मुखार आहा तो सांगता इतले वर्सान सेजा गोवान डांप ते गेलो हिंग तेजे प्रॉपर्टीर गेला तांकां कांयच तेंगेले जे व्हॅल्यू दिवपा आशिल्लो ते डांपी एरियाचो तोय दिला 20 वर्स जाली सो हे जर प्रश्न जेन्ना आमी येता तेन्ना आमकां कळ्ळे सो वील ट्राय टू सॉर्ट इट आउट म्हाका दिसता सरकाराकूय वी वील पुट दीस मॅटर इन फ्रंट ऑफ द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑल्सो and we will see that what best solution can be done.